हांव सिग्रेट जैन डिकुना तुमचे मुखार सादर करता कविता कोरेस्माचे दीस जे बरयल्या सेझर बाबडिमेलो हांणी। सोंपलो कार्नावाल सुरू जाले कोरेस्माचे दीस। सोंपलो कार्नावाल सुरू जाले कोरेस्माचे दीस। सोंपले ते खेल तियात्र सुरू जाले जेजूचे कोश्टांचे सॅक्रिफीस। सुरू जाले जेजूचे कोश्टांचे सॅक्रिफीस। सोंपले इंत्रूज सुरू जाले इसागरीक वचून आयकोंक मीस। सोंपले इंत्रूज सुरू जाले इसागरीक वचून आयकोंक मीस। सोंपले घालपाचे रंगीत कपडे सुरू जाले काळे दोळे घालपाचे विस्तीद आनी खोमीस। सुरू जाले काळे दोळे घालपाचे विस्तीद आनी खोमीस। रेड आनी ब्लॅक नाच सोंपतोच लिपयतात रेड आनी ब्लॅकान वेतात आयकोंक सकाळचे मीस। रेड आनी ब्लॅक नाच सोंपतोच लिपयतात रेड आनी ब्लॅकान वेतात आयकोंक सकाळचे मीस। तांबडो कोर लायलोलो काडून कोपयाक लायता गोबराचो काळो शीस। कोपयाक लायता गोबराचो काळो शीस। ओद्या मिसाक आमेन जेमेन विसोत्ता दिवपाक शांती वो पीस। अर्द्या मिसाक आमेन जेमेन विसोरता दिवपाक शांती वो पीस। मीस सोंपताच मात विसरना शिजेचो बुधवार म्हणून एकामेकाक दिवंक कीस। शिजेचो बुधवार म्हणून एकामेकाक दिवंक कीस। थोडे करतात उपास 40 राती आनी 40 दीस। थोडे करतात उपास 40 राती आनी 40 दीस। थोडे मांस खायना फकत पियेतात पेजेचो नीस। थोडे मांस खायनात फकत पियेतात पेजेचो नीस। बेबदे रावता केदना सोंपता काय कोरेस्माचे दीस। बेबदे रावतात केदना सोंपता काय कोरेस्माचे दीस। बाटलेचे बाटली मारून जिरोयता सोमतोच पास्काचे मीस। बाटलेचे बाटली मारून जिरोयता सोमतोच पास्काचे मीस। सांबाळुया आमची परंपरा जसो चलतालो काळ। सांबाळुया आमची परंपरा जसो चलतालो काळ। सांबाळुया आमची फेस्तां जात्रा शिगमो आनी कार्नावाल। आतांचे दोबाजे धंदो पयशे करपाचो माल। आतांचे दोबाजे धंदो पयशे करपाचो माल। निच्यो करुया आमी आमची परंपरा जिवी दवरूंक वावरुया फुडलो येता तो काळ। फुडलो येता तो काळ। देव बरें करूं।